ताळ्यांनी आणि पुत्रांनी स्वागताच्या पुढे मागता फुलां घेऊन फुडें सावंत फुडें मातशें फुडें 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 कार्यक्रम जो आमचो ऑनरेबल CM डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या तकलेंतल्यान जो सुबीक तकलेंतल्यान जो जन्माक आयलो उपक्रम हो हेल्थ विथ आयुर्वेदा चॅक बाय दोतोर वर्ल्ड तर काही म्हयन्या पयलीं तांच्यांनी चॅक बाय दोतोर 1.0 असो एक प्रोग्राम केल्लो दॅट वॉज स्पेशली फॉर बायलांचे हेल्थ चॅकअप प्रिव्हेंटीव हेल्थ चॅकअप तेंचे बॉडी चॅकअप सगळें स्कॅनिंग करपाचो असो एक केल्लो आनी त्या टायमार तांकां जाणवलें की आमची सगळ्यांत बायलां जी आसा सदांच बायलां आसा ती सदांच फाटीं सरतात फॅमिलीचो सगळ्यांची काळजी घेता पूण आपले जेन्ना हेल्थाची येता तेन्ना ती फाटीं सरता काम आसा रांदपाक जाय आनी कितें करपाक जाय ती मांवाची काळजी घेतली आवयची बापायची घेतली भुरग्यांची घेतली घोवाची घेतली पूण आपली हेल्थ मातशी फाटीं दवरता तेन्ना ताका दिसलें की हो मी करपाचो म्हणून आनी अशें तेन्ना ताणें इनिशिएटीव केलो तो फक्त गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान तेंच्यांनी आनी थोड्या प्रायवेट हॉस्पिटलांनी ते फ्री स्कॅनिंग फ्री चॅकअप ब्लड आसत आनी कितें तेंचे पॅरामिटर्स आसत ते चॅक करपाक रगत चॅक करपाचें केलें आनी अशें खूब जाणांक डायग्नोज जालें जेन्ना बायलांक खबर जाता की आपल्याक दुयेंसां आसा तरेतरेची ती गेल्या कारणान ते थंय गेल्या उपरांत तांकां ती कोण एक हें प्रॉब्लम आसा आनी ते ताका ट्रिटमेंट दिवन बरें जावन पावलें फाटल्या म्हयन्यान 2 म्हयन्या पयलीं 24 एप्रिलाक जेन्ना डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे ऑनरेबल चीफ बर्थडे आसलो तांचे एक 2 कॅम्प दवरले आनी कॅम्पाक तांकां दिसलें की कशें आयुर्वेद आसा पळय हो लोकां कडेन व्हरपाचो आनी आमी आयज पळयता की प्रत्येकाक डायबिटीज कोलेस्ट्रॉल जे हायपरटेन्शन प्रेशराचें म्हण जॉयंट पेन तरेतरे दुयेंस जाता आनी लोक निग्लेक्ट करता आनी एका अशें स्टेजीक पावता की त्या टायमार मागीर तांकां आयुश्यभर वखदां घेवची पडटा किंवा तांकां मागीर अशी स्टेजीर येता की ते वखदां घेवन फायदो जायना सो त्याने असो विचार केलो की आपूण एकीच कडेन एक 2 कडेन कॅम्प घेवच्या पेक्षा आपूण गांवांत वचून जसो आमी सदांच म्हणटा म्हणजे ऑनरेबल CM एज वेल एज आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी की अंत्योदय तत्वार काम जावपाक जाय गांवांत प्रत्येक कडेन पावपाक जाय तेणेन असो विचार केलो की हो जो प्रोग्राम आमी जर प्रायवेट डॉक्टर आनी गव्हर्मेंट अशें घेवन आनी गांवांत वचून म्हणजे प्रत्येक जे गांव आसा वाड्या वचून अशें लोकां कडेन पावत ते बायलां जाणटे सगळे कडेन वचूंक शकना दुसरे कडेन पयस वचूं जाल्यार तेंच्या लागीं खंय करपाक शकता आनी थंय वचून तांकां आयुर्वेदीक ट्रिटमेंटाक आयुर्वेदीक गायडन्स जी खावपाची पिवपाची तें आसा त्या भायर आयुर्वेदीक वखदां जेका सायड इफेक्ट ना जी लॉंग टर्म तुमी घेवंक शकता आनी जे क्रॉनीक प्रॉब्लम आसा खूब पयलींचे प्रॉब्लम आसा ते बरें जावंक शकता अशें ऑनरेबल CM सांगता तसो भिवपाची गरज ना गडबड करपाची गरज ना सगळ्यांक चॅक केल्या सगळ्यांक कडेन दिसली वरती फक्त कितें ऑर्डर मेंटेन करुया सो दॅट कितें कोणाक सगळीं जाणटी आसा कोण आसा तांकां सगळ्यांक व्यवस्थीत जावं न्ही कोणाक त्रास जावचो न्ही ओके हो सांजचो प्रोग्राम आसलो सगळ्यांनी तुमी तो लाभ घेवपाचो अशी 2 सुत्रां सांगून हांव म्हजे 2 सुत्रां सोंपयता आमचे ऑनरेबल डॉक्टर प्रमोद सावंत चीफ तितली तज्ञ करता तितली कमी आसा तो एक बरें काम करता आनी ताका खबर आसा पूण स्वता दोतोर जावन आयज लोकांचे खूब प्रॉब्लेम आसता हेल्थ इश्यूज आसता आनी चड करून आमची महिला तेन्ना डॉक्टर मान फक्त महिलांक गोमान आयलें की सगळ्यान आमचे जावन आमचे महिला जावन ते जाणट्या लोकांक सगळे बिजी आसतात आनी आयज सगळ्या गोमान आमची महिला जी बायल मनशां जी मिसीस आसा ती सदांच ते समाव करिनात आपल्या घराचें समाव करतात भुरग्यांनी पळयतात फुडें कामाक वयतात तांकां निग्लेक्ट करतात स्वता तांकां निग्लेक्ट करतात आनी मागीर ते फुडें फुडें त्रास जाता एकदां कितें दुयेंस सांबाळलें आनी त्या टायमार दुयेंस करून आमी ते नोट हें करिना डायग्नोज करिना मागीर ते फुडें खूब त्रास जावंक शकता म्हणून इनिशियल स्टेजीस टायम फेज 9
इनिशियली कॉमन झाला त्या ट्रिटमेंटाला म्हणजे जागे म्हणू शकता त्या खातीर डॉक्टर प्रमोद म्हणजे गांवांत वचून गुरुदेव वचून आमकां लोकांक त्रास ना जावचे कित्याक आमचे PEC आसा CEC आसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा आयज सुपर स्पेशलिस्ट बरें आसा GMC आसा आमकां कोण सगळ्यांक आसा हे प्रॉब्लेम त्या प्रॉब्लेम आयज दुयेंसां वाडलेलीं आसा then diabetes main problem out of 10 people 7 लोकांक diabetes and diabetes दुसरे मध्ये आमचे ऑर्गन डॅमेज जाता आय प्रॉब्लेम diabetes प्रॉब्लेम प्रेशर प्रॉब्लेम हार्ट प्रॉब्लेम वेगवेगळे प्रॉब्लेम जायत आसा आतां पसून म्हाका कॉल जाला आमचे मतदारसंघाचे हार्ट प्रॉब्लेम तर कितें चालूच आसा त्या खातीर हे चॅक आमी करता अंडर डॉक्टर प्रमोद सावंत आयज एकदम म्हाका बरें दिसता की तुमी आयज सगळ्यांक आयले आसा ह्या गांवांत आमचे ऑलमोस्ट अबाउट 11 वॉर्ड आसा आनी हे ट्रिटमेंट सगळ्यांक उपयोग जाता मातशें त्यावेळी दिवपाक त्रास जाता त्या खातीर आमी काल आमी म्हापशा शेट्यो व्हरो आमी ते एक कार्यक्रम दवरलो आनी ती पासून सगळ्या बरें सेकंड होतो 115 ऑलरेडी पेशंट घेवन गेले बरें ट्रिटमेंट जालें तशें आयज समजूंक आसा तशेंच आयज आमचे BSS 25 days कंप्लीट आसा आनी ते चालू जाता वयर सगळो मॅसेज जाय सगळ्यांक आयज जाता हे प्रॉब्लेम जाता सद्या भारतीय जनता पार्टी देखून हांव तुमकां सगळ्यांक सांगता की आयज पयलीं उलयत जाल्यार बरें काम करता असो भारतीय जनता पार्टी आमचो सरकार बरें काम करता आनी मागता की तुमचो तसो सरकारी तुमचो मोग तुमी तो दिल्लो आसा आमकां खबर आसा आज आमी काम केलां तुमचो सपोर्ट पूण ह्या 5 वर्सान आमी फाटीं पडले आनी त्या कारणान सगळ्यांक खबर आसा कितें करता लोकांचे सांगा पयलीं गांव खोला कित्याक लोकांची कामां जावन ते ह्युमन डेव्हलपमेंट जाता मतदारसंघाचें डेव्हलपमेंट जाता आनी सगळ्यांनी सामान करपाची गरज आसा आतां जो हें आमी हांव चड उलयना कित्याक हें आमचें पॉलिटिकल प्लॅटफॉर्म पूण आयज टायम थँक्यू म्हणटा आनी तुमी सगळीं हांगासर येयल्या बद्दल तुमकां वेलकम आनी हेल्थ विथ आयुर्वेदा चॅक बाय 2.0 हे तुमी सगळ्यांनी लाभ घेवचो आनी एकामेकाक अशें इन्फॉर्म करात की आयज आमी खूब जाणां सांगलां थोडी येवपाचें सो तुमी हांगा येयल्या बद्दल तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा आनी पुजा राव ए पुढे यो गो